राज्यांत लोकसभेच्या 2 सुवातां खातीर मतदान जालें जाल्यार 3 कडेन पोटवेंचणुके खातीर मतदान. उमेदवारांचे भविश्य मंगळारा सांज मेरेन ईव्हीएम मशिनांनी बंदिस्त जालें. हाचो निकाल 23 मायाक जातलो. राज्यांत 79.97% मतदान जालां. उत्तर गोंयांत 73.12% जाल्यार दक्षीण गोंयांत 68.91% मतदान जालें. 2014 सालाच्या तुळेंत 2019 कांय प्रमाणांत कमी मतदान जालां. पळोवया मतदानाची टक्केवारी. मांद्रें 75.99%, पेडणे 73%, दिवचले 78.63%, थिवी 73.30%, म्हापशां 75.70%, शिवोले 72.37%, साळगांव 71.12%, कळंगूट 71.11%, पर्वरी 70.33%, हरडोणा 69.33%, पणजी 68.58%, ताळगांव 71.77%, सांताक्रूज 72.56%, सांतांद्रे 70%, कुमारजुव्या 71.53%, मये 70.4%, साखळी 81.82%, पर्ये 76.97%, वाळपय 72.70%, प्रियोळ 73.23%, फोणे 71.59%, शिरोड्या 75.72%, मडकय 68.47%, मुरगांव 70.15%, वास्को 63.23%, दाबोळी 69.57%, कुट्टाळे 62.50%, नुवें 66.57%, कुडतरे 68.28%, फातोड्डा 69.02%, मडगांव 70.71%, बाणावले 61.99%, नावेली 64.80%, कुंकळे 66%, वेळी 64.85%, केपे 75.36%, कुडचडे 74.05%, सावड्डे 77%, सांगे 75.60%, आनी काणकोणा 66%. राज्यांत साखळे सगळ्यांत चड म्हळ्यार 81.82% मतदान जाल्यार बाणावले सगळ्यांत कमी 61.99% मतदान नोंद जालां. कांय कडेन मशिनां बिगडिल्ल्यान मतदार पिकार जाले, मात शांततायेन राज्यांत 3र्या पांवड्यार मतदान जालें. 19 मायाक पणजे पोटवेंचणूक जातली. हाचोय निकाल 23 मायाक जातलो. सर्गेस्त मुखेलमंत्री पर्रीकार भायर पडिल्ल्यान पणजेचें सीट रितें आशिल्लें. त्या भायर देशांतय नोंद जाल्ल्या मतदान तकट्याचेर नदर मारुया. महाराष्ट्रांत 14 मतदारसंघांनी 55.5% मतदान जालें. बिहारांत 5 मतदारसंघांनी 54.95% मतदान जालें. उत्तर प्रदेशांत 10 मतदारसंघांनी 56.36% मतदान जालें. आसामांत 4 मतदारसंघांनी 74.5% मतदान जालें. कर्नाटकांत 14 मतदारसंघांनी 60.87% मतदान जालें. पश्चीम बंगालांत 5 मतदारसंघांनी 89% मतदान जालें. ओडिशांत 6 मतदारसंघांनी 57.84% मतदान जालें. छत्तीसगडांत 4 मतदारसंघांनी 64.3% मतदान जालें. गुजरातांत 26 मतदारसंघांनी 58.81% मतदान. केरळांत 20 मतदारसंघांनी 68.62% मतदान जालें. दादर नगर हवेलींत 1 मतदारसंघा खातीर 71.43% मतदान जालें. दमण आनी दीव हांगसर 1 मतदारसंघा खातीर
65.34% मतदान जालें। त्रिपुरा एक मतदारसंघा खातीर 71.13% मतदान जालें जाल्यार जम्मूत एक मतदारसंघा खातीर 12.46% मतदान जालां। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट।